गोव्यातली होळी ही एकचाराचे आणि एकवटाचे जिवंत दर्शन घडयता. कुडचडे वेपारी संघटना फाटल्या जायत्या वर्सांसावन होळी उत्सव व्हडा उमेदीन मनयता. हो उत्सव फक्त रंगाचो सण उरनासतना तो कुडचडे वाठारांतल्या लोकांचो एकवट दाखयता, जंय हिंदू, क्रिस्तांव आणि मुस्लिम ह्या सगळ्या धर्माच्या लोकांनी तितल्याच उमेदीन होळी मनोवपाक वांटो घेतलो. एक लाइन ॲक्च्युअली कुडचड्यात कितले आर्टिस्ट आसा हे आमकां खबर आसा आनी मेन म्हणल्यार ज्या आर्टिस्टांक अजून तो मान मेळना थंय सुद्दां आमी गेल्या रवींद्र भवनाचेर लास्ट टायम आतां हांव जवळ जवळ 40 वर्सां तरी हांव एक कलाकार म्हाका लास्ट कमिटीचेर रवींद्र भवन घालो ना रोहीत लाडी तुकाय खबर आसा तुमी आसा एक वर आर्टिस्ट खुबशे आर्टिस्ट आसा रोहीत भवनान जे लिस्ट काडलाय रिगार्डिंग हाजेर कमिटी कमिटी भायर म्हणजे कितले आर्टिस्ट जाताले कित्याक तातूंत भितर नांव घालपर घालूंक जाय आपले मनीस म्हणून आमकां जो जे कलाकार आसा कुडचड्या उलयता ते भरपूर अन्याय केल्लो आसा कित्याक हांव सरळ उलयता कित्याक लास्ट टायम सुद्दां जेन्ना कमिटी काडिल्ली तेन्नाय तो आमकां नांव दिवना कितलेशे कुडचड्या कलाकार आसा बरे बरे तांकां मान दिवना मुद्दम जयकुमार भाऊ खबर आसतलें कित्याक तो ते कमिटीचेर आसा ताकाय खबर आसतलें कितले जाण ते कमिटीचेर आसतले जे कोण कंडक्टर आपले झाले ते कमिटीचे खुबशे आसा सो हांव ते म्हणटा कितें एक कलाकार जो आर्टिस्ट ते रवींद्र भवनाचेर आमकां तो मान एक दिवपाक जाय आशिल्लो तो आमकां दिवना ती एक खंत भोगता. सेकंडली आनी टुरिजम पॉयंट म्हणटा टुरिजम पॉयंट जसो हांवें रवींद्र भवनान उलयला टुरिजम पॉयंट म्हणल्यार तुमी जाणा आमचो धोको हो एक असो टुरिजम पॉयंट ताका पयलीं तुमी आमकां जें खबर आशिल्लें आमच्या जाणट्यांनी सांगिल्लें तशेंच लक्ष्मण भाऊ खबर आसतलें जे जाणटे हांगा आसा तांकां खबर आसतलें एक टुरिजम स्पॉट इतलो तो हांवें जेन्ना रवण फोंडे जेन्ना आयिल्लो म्युनिसिपालिटी गेस्ट फंक्शनाक आयिल्लो तेन्ना वेगळे प्रपोजल घाल्लें तो एक बरो एक टुरिजम स्पॉट केल्या सो दॅट पयलीं वापर येताले इवन दो आमदारान सुद्दां पयर सुद्दां सांगला खंयतरी फंक्शनाक आनी तो प्रपोजल घाले कित्याक टुरिजम स्पॉट करीत जाल्यार आमच्या एक जर पणजे वचपाक फिरी दवरली जावं बोटींग दवरलें जाल्यार एक बरो टुरिजम स्पॉट आसा कित्याक त्या न्हंयचे वयल्यान त्या वयल्यान म्हणजे पयलीं आख्खो बाजार वास्कोच्यान सगळे बाजार कर थंयच्यान पयलीं हे करताले आनी तो बाजार इतलो बरो फील करतालो तेन्ना ती वापर नाशिल्लो तेन्ना सांगपाक म्हळ्यार होळी दिसाक उलो मेळटा होळी जाल्यार त्रास जानाका हांव अशें बरो नासलो कामाक शिवाय कोणें सांगता की काम केलें आयज हे सगळे बाकी पार्टनर्स उलया ताका हांव इतलें म्हणूंक सोदता कितें करपाक जाता असो डेव्हलपमेंट कितें करुया हें करुया एक जाय आमरे एक जावपा टायमार तुका तुमी सांगपाक दोळ्याक सांग आनी तूं फाटल्यान येता फाटल्यान उलयतलो मुखार बरो बसयतलो आतां म्हणलें म्हणजे बिल्डींग काडपाक जाय फाटल्यान बिल्डींग घाली आनी फाटल्यान उलयन वचत येत आसा आनी सांगपाक म्हळ्यार व्हरून बरोच जेएमडी बरें आमकां मुन्सिपालिटी आसता आयज आमी जेएमडी आमगे मुन्सिपालिटी बिल्डींग 1.5 लाखान दिल्या हे परत म्हाका सांगत आसता आमचे आमी तेका लोन जाले जे कंपाउंड बिल्डींग तेणी कितें केलें पळयना घर कोणा बरें उलयताले फाटल्यान उलयताले तें सुबेज दिल्या परवं नाका कित्याक आमदार जाल्यार आमदार तुमकां जर कितें जावपाक आमदार कोणा मिटींग आसा प्रेस घेवप तो आसता तें काय डेव्हलपमेंट केला तें कितें डेव्हलपमेंट केला आमी वता तें आतां घरा फुडें करपाक कोणें गांवान सार्वजनीक करपाक न्ही अशें फाटल्यान फुडें काम जायना तूं बरें म्हणटा जाल्यार तुमी तेजेर वचून आयज हांव पळया म्हाका अशी कसो सांगू हांव जर नासलो घेना कित्याक नासलो मागीर कारण मागीर म्हाका कळ्ळो मागीर आमदार म्हूण हे आपल्या मनीस तेजे वांगडा पयस गेले कित्याक गेले तेंकां नासले गेले म्हण कांय म्हणटा तो भायर कडेन हांव थंय पावलो म्हाका मनीस सोडपाक टायम जालो एक तासा मनीस सोडपाक मेळटा 10 वर्सां सोडना हांव 10 वर्सां सोडून तें सोडना हांव एक तासान वाडून काय 15 वर्सां
काढला कारण समजा गव्हर्नमेंटापर्यंत हे पावले ऐकले जाल्यार म्हाकाय बरें दिसतलें. तुम्ही आज पळयता की स्टुडंट कोण दिसना, भुरगे ह्या प्रोग्रामाक कोण दिसना, कारण एक्झामी आसा. सो ह्यो एक्झामी ज्यो आसा त्यो ह्या होळीच्या आयदर पयलीं किंवा मागीर जर केल्यो, पयलीं केल्यार चड बरें जातलें. कित्याक हो भुरग्यांनी एन्जॉय करपाचो प्रोग्राम. भुरगे जर एन्जॉय करना जाल्यार ताका व्हडलीशी उमेद तितली आसना. भुरगे आसा जाल्यार चड बरी उमेद येता. सो एक्झामी ह्यो खंय ते मातशे फाटीं फुडें करपाक जाता जाल्यार स्पोर्ट्स ह्यो आनी भुरग्यांकय एन्जॉय करपाक ह्या प्रोग्रामाक एक वाव दिवचो अशें हांव गव्हर्नमेंटाक तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता. की मार्केट आसा हे दिसान दीस डावनफॉल जायत आसा, डावन जायत आसा आनी ताचे खातीर खूब कुडचड्यार रेल्वे आसा, मोटरवेज आसा आनी रोडवेज आसा. हांगा एकूय टुरिझम स्पॉट कांय जायना. हो कित्याक खातीर आनी तो हाडपा फुडें तांचे भाशणाक सांगचें. दुसरो पॉयंट म्हणल्यार कुडचड्यार भरपूर कलाकार आसा, एक न्ही शेकड्यांनी कलाकार आसात. हांची डिटेल सूची तांचे कडेन आसा काय कितें, कित्याक रवींद्र भवन एक कलाकारा खातीर आसा, तांची डिटेल सूची आसा काय कितें आनी आसा जाल्यार तांणी ती बुकलेट प्रमाणान जरूर करची. सो दॅट सगळ्यांक कळटलें की कुडचड्यार अमकेच कलाकार आसात. तातूंत भितर तांणी स्पोर्ट्स सुद्दां सेपरेट करूंक जाय. एक होळीचो बरो ओट. दुसरें होळी म्हणल्यार वायब्रंट कलर्स. हे कलरांनी आमी सगळे एकवटान माये मोगान एक पीसफुल हार्मोनी दोन जे पळय कितें एनिमिटी बी आहा ती पयस करून सगळ्यांनी एकठांय जायन आमी मुखार वचपाची. तशेंच आमच्या बाजारवाल्यांक सगळ्यांक थ्रू म्युनिसिपालिटी येयलेले आहा, थ्रू एवलेबल फंड कुडचड्याक ते गेटाक दिवपाक सोदतात. गेटाक म्हणजे कितें, आता तुम्ही ओल्ड म्युनिसिपालिटी बिल्डिंग पळयलें जातलें, त्यांचे वेगळे तरेचे ब्युटिफिकेशन चलता, पेंटिंग चलता. तशेंच तेमी मागला आमच्या लागीं, ओनरांचे लागीं, तशेंच शॉपकिपरांचे लागीं तांकां एक एनओसी दिवची. कित्याक ते सगळे पेंटिंग जशे जयपूर बीन आसता ते हिंगा इंट्रोड्यूस करूंक सोदतात. म्हाका दिसना हे कितें वायट पूण कितें बरी गोश्ट जाता आनी तेन्ना आमी सगळ्यांनी मुखार सरून तांकां एनओसी दिवची. आणि सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. ज्या वळीनुसार तुमकां आपयलो बाजारकार म्हणटा तो एक बाजाराचो आत्मो. हे तुमी कुडचडे बाजाराचो मेन आत्मो तुमी, ज्यांच्यान कुडचडे बाजार सुरू जालो. आणि आमची मदीं सगळ्यांक एक लक म्हणटा तशें की एक पॉवरफुल बिझनेसमॅन जाणी कुडचडेच्या बाजाराक एक बरो जीव दिलो त्या टायमाच्यान. त्या टायमाच्यान हो बाजार पळोवपाक आमची मदीं आसात आनी ते एक्टिवली इतली बाजार करता. पण लक्ष्मणराव वळखाक सगळ्यांनी मोठ्या ताका ताळे दिवचे आनी सौभाग्य सगळ्यांक मेळटलें अशें म्हाका दिसता. हे शक्तिशाली अशी प्रकृती, ही शक्तिशाली सगळे व्यक्तिमत्व जे आसा सगळ्यांक मेळचे अशें म्हाका दिसता की आमकांय फुडें फुडाराक अशें व्यक्तिमत्व बरें परत एकदा ताळे दिवचे आसा. बाजार म्हळ्यार तुमकां खबर आसा एक गल्ल्यार बसता सकाळी ते रातभर बसत कितलें टेन्शन आसता. सकाळ ते सांज म्हणसर आपलो गलो कितलो जातलो हो बाजारात बसता ताकाच खबर आसा. आनी डेफिनेटली आज कुडचडे बाजाराक एक सपोर्ट दिवपाची खूब गरज आसा. न्यू प्रोजेक्ट हाडपाची गरज आसा जे बाजाराक आमकां वयर काडटले. आतां आमी फक्त थोडी गोश्टी पळयता की कांय गोश्टी अपोज करतात. अपोज करून आमचो धंदो जावचो ना. आमकां कॉम्पिटिशनाक येवचें पडटलें. कॉम्पिटिटीव आयडियाज तकल्यांक घेवची पडटल्यो. हांवें एकदां एक प्रपोजल दिलें बाजारकारांक. म्हजो रोड जसो तुमी म्हणला ताका कलर करचे सगळें बरोबर. एक दीस 3 महिन्यांतल्यान एकदां हांव सकाळीं एक प्रपोजल दिलें बरें 3 महिन्यांतल्यान एकदां हो फक्त एक वॉकिंग स्ट्रीट करया. ती सायड बंद दवरपाची रेल्वे स्टेशनाच्या आयल्याची थंय स्टेज घालपाचें, लायव्ह परफॉर्मन्सीस करपाचे. कितलो बाजार जाता तूं विचार करा. परफॉर्मन्स जे आमचे थंय जातात, आमचे तांबडे माथेर जातात किंवा आनी कितें ते परफॉर्मन्स एक दिसा हांगा या खंयचो इव्हेंट जनरेट केल्यो जाल्यारच हांगा बाजाराक परत ताका शक्ती मेळटली. ना जाल्यार फक्त आमी अपोज केलो किंवा आनी कितें केलो म्हणून बाजार वाडचो ना. तो वाडचो ना, केन्नाच वाडचो ना. जेव्हा ते बाजारकारांनी म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली की आमी एक आमचो बाजार रिडेव्हलप करपाचो. करून आतां आमी गुडीपाडव्या म्हणसर आमी परत एंट्री करपाची एक तयारी चल्लो आसा. हो एक बाजार एक ही बिल्डिंग आमची रेडी जातकीर म्हाका दिसता मुखार स्ट्रक्चर जातकीर आमी गेमर पार्किंग घातलें प्लस म्युनिसिपालिटी बिल्डिंग फाटल्यान रेडी जाल्लो. सो परत
आमकां हांगा बाजार परत रिकन्स्ट्रक्ट करपाक आमकां एक चान्स आसा. आणि हे जर आम्ही प्रॉपरली इम्प्लिमेंट केले फंड सगळो जाल्यार म्हाका दिसना बाजारात कितें प्रॉब्लेम जायचो. तुम्ही जे आता डिस्कस केले त्याचे सगळ्यांचे बजेट 2025 एलोकेट जाल्ले अजून कितें पावलं ना हांगा. पणजेच्यान बजेट हांगा पावता म्हणजे टाइम लागता. आनी एक सिंपल सांगतो तुमकां, ज्यो आता आम्ही सगळे जाण एकच थिअरी दिता हांगा की मायनिंग बंद पडल्या म्हणटा त्या बाजारांतले गिरायक कमी जालें. तुमकां सांगता व्हडले व्हडले कंपनी जेन्ना बंद पडटा तांकां लॉसां वयता पळय तांकां सुद्दां पे आउट मागता. फेमस म्हणल्यार LIC जी आसा कंपनी, ज्या कंपनीचो लॉसां गेल्ले तांकां तेजे स्टॉक घेवपाक लायिल्ले. हे एक तुम्ही केन्ना वाचून पळया. सो कुडचड्यार जर मायनिंग बंद जालें जाल्यार हे जे बजेट एलोकेट केलां 1600 कोटी, 50 कोटी आनी खंय ते पावपाक जाय पयलीं हांगा. जर आमी तें हाडलें जाल्यार हांगा म्हाका जाल्यार दिसता बाजारात कितें प्रॉब्लेम जायचो. सगळो डेव्हलपमेंट फंड आसा फक्त थंय गेलो पळोवपाक जाय आमकां.